मांद्रे येथे 17 फेब्रुवारी रोजी कार्निवल उत्साहात साजरा केला जाणार आहे। रंगीबेरंगी जहाज पथक, आकर्षक फ्लोट्स आणि विविध सांस्कृतिक कार्यक्रमांमुळे परिसरात जल्लोषाचे वातावरण निर्माण होणार आहे। स्थानिक नागरिकांसह पर्यटकांचीही मोठ्या संख्येनं उपस्थिती अपेक्षित आहे। जायते वर्सां पयलो मोर्जेन चालू केलेलो त्या टायमार बाबू आजगांवकर टुरिझम मिनिस्टर आसलेलो आनी जितान ताका कन्विन्स करून तेन्ना जीत आमदारूय ना आनी कोण नासलो ताणी कन्विन्स करून ताका मोर्जेन हो पयलो कार्निवाल चालू केलो। ताचे उपरांत आनी एक वर्स मोर्चे जालो। ताचे उपरांत शेकीत 2 टप आमचे मोर्जे आशव्या वाठारांत आमी करता आनी आतां हो जो 26 आमचो हे 3रे वर्स। सो टोटल आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींत 5 वर्सां जिताच्या आसऱ्या खाला आनी जिताच्या आदारान आनी सपोर्टान सरकार आमकां हो कार्निवाल करपाक एक संदी दिता आनी हो कार्निवाल जो जाता हो 17 तारखेचो जो टुरिझम डिपार्टमेंट आमकां स्पॉन्सर करता। तातूंत काही प्रायज आमदारान आपणाचे स्वताहून प्रायज एड केलेले आसात, कित्याक ते प्रायज मातशे उणे पडटा ताका लागून ते वाडोवन घातलेले आसात आमदारान आपणाच्या ओन कॉस्टांसून। सो हो आमचो कार्निवाल 17 तारखेर आसतना एक 16 तारखेचो आमचो एक कार्निवाल आसा, आमचो प्रोग्राम आसा आनी तो प्रोग्राम आमचो आशवे वाठारान शू कॅफे आशवे हिंगा जातलो। हो टोटल स्पॉन्सर केला आमच्या आमदारान जीत आरोलकर। तातूंत फर्स्ट डे 7 स्टार्ट जातलो। तातूंत आमी एक फेमस बँड इंटरनॅशनल बँड हाडला जे ब्लॅक इन व्हाईट बँड फेमस बँड। ते सगळ्यांनी ह्या बँडाक लागून सगळ्यांनी मुद्दामूच येवचे आनी तेच भाशेन ह्या बँडाचो तेंचो हे जाल्या उपरांत दुसरो डीजे आसा सेम डे 16 तारीख डीजे तेरी मिको आनी तेच भाशेन तिका स्टॉलाय आसतली आनी आमचे कोण लोकल लोक स्टॉलां घालपाक सोदता जाल्यार तेणी आजुनूय सांगपाचें। आनी आमची जी कमिटी आसा ती कमिटी मातशी एक वाजून दाखयता। कमिटीचो प्रेसिडेंट आसा हांव स्वताहून रॉबर्ट फेर्नांडीस, तेच भाशेन वायस प्रेसिडेंट प्रोजेक्ट फेर्नांडीस, आमचो मिंगेल फेर्नांडीस रोजा, तेच भाशेन लाजार ब्रिटो, सेक्रेटरी जोसेफ फेर्नांडीस, आमचो आयरिस डिसोजा, ट्रेजरर मॅथ्यू फेर्नांडीस, वायस ट्रेजरर एंटनी फेर्नांडीस आनी ह्या आनी जायते हिंगा आसात तांची नांवां वाजना समजून घेवचें।